Rampant illegal hill cutting, land filling, and unauthorized land development is happening across Goa. The rampage is more in South Goa's constituencies such as Sangem, Kurchorem, and Kepem. Despite the Goa government, particularly the Town and Country Planning Department, having strict laws on paper, enforcement remains weak and inconsistent. Sometimes the TCP and local authorities are complicit. The truth is, despite the site inspection, no action is taken and illegal hill cutting continues. गोयची सरकारान इल्लीगल हिल कटिंग, इल्लीगल लँड फिलिंग आणि जे इल्लीगल लँड डेव्हलपमेंट हे सगळं चलता तेजेर कडक कायदे हाडपाचें काम केल्लेच आसा, पूण खंय तरी कडक कारवाई करपाक फाटी उरले अशें दिसून येता. कारण आमी पळयतात की गोंयभर बारीक बारीक जाग्यांनी हिल कटिंग, लँड फिलिंग अशें हें सगळें धडाधड ओपनली चालू आसा. आतां ही सगळे उघड केन्ना जाता जेन्ना पब्लीक जे लोक आसात ते हेजे बद्दल कळोवन दितात, पंचायतींनी कळोवन दितात, पूण हांगा फक्त लोकांचेर डिपेंड आसता हे सगळे प्रशासन. सो जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता गांवाचे या शहरांचे ते खंय तरी तेणी ही सगळी इन्क्वायरी करून तेणी हे सगळे दाखोवन दिवपाचें काम आसता, पूण अशें कांय जायना. Take for instance the recent case in Morpirla Panchayat. After reports of illegal hill cutting emerged, a complaint was filed, prompting a site visit by the flying squad and the Mamlatdar of Kepem. Shockingly, the Morpirla Panchayat claimed to be completely unaware of the inspection. This incident reveals a serious lack of coordination between local self-governing bodies and enforcement agencies. It also raises concerns about whether the Panchayat is ignorant or even supporting such illegal activities behind the scenes. आता आम्ही पहिले की एग्जांपल जे कोंकणी फोंड जे इल्लीगल हिल कटिंग चालू असलेले आणि आम्ही वचून मोरपिल्ला पंचायतीक विचारले की अशें अशें चल्लां. तेणे ते सरपंच आसा तेणी सांगले की आमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान कळ्ळां आणि जे हिल कटिंग जाल्लें पंचायतींतल्यान थोडेच पयस आसलेले. हे पळय आतां हिल कटिंग पळय चालू आसा, कितलीशीं वर्सां जालीं. हाजेर आमच्या सरकारान खुबशे कायदे कडक काडलेले आसा. फ्लायिंग स्क्वॉडाचो नंबर दिल्लो आसा. फोन केल्यार फ्लायिंग स्क्वॉड येता, मामलेदार येता, त्या टायमार स्टॉप बीन दवरतात. कळ्ळें? परत पळोवपाक गेल्यार ते कंटिन्यू जाता परत ते हिल कटिंग, ते स्टॉपच जायना. हाजेर कितले जाण एक्टिविस्ट NGO वचून प्रोटेस्ट करतात, कितलेशे पॉलिटिकल पार्टी वचून आपापले मेंबर घेवन प्रोटेस्ट करतात. म्हाका जाल्यार दिसता की सबंद लोकांना आतां उठपाची गरज आसा. कितें 15 जाण 20 जाण कोण एक्टिविस्ट गेले, तेणी एक प्रोटेस्ट केलो आनी कोणें वचून आनी एक केलें खंयच्या पॉलिटिकल ऑपोजिशन पार्टीन. तशें ना, सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय. आमी पळयलां की तुमी पंच आसात, सो पंचायतीक बसून खबर आसून बसून पंचायती एक्ट करनात. लोकांनी कंप्लेन केले जाल्यारच हे करतात, एक्शन घेतात. आतां एक तेंगेले वाडा सरपंचा वाडाक एक पयर ते हिल कटिंग जाल्लें, ते म्हाका तुमी रिपोर्टींग केल्लें आनी तितून भितर सरपंचाक पयलीं खबर ना की ते हिल कटिंग जालें म्हणून. लोकांनी ग्रामसभेत प्रश्न केला, तो खंय काय म्हणटा म्हळ्यार आपणाच्या वाडाक कितें चलता ते खबर आसना काय. पूण हिंगा सारकी आमकां केन्ना कॉन्फिडन्स येना की हे तर अशें चलता काय म्हणून. सो रियन्सा पंचायती बरें सामको आनी पावर बीन काडून उडयला गव्हर्मेंटान. स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय आनी सरपंचा म्हणटा कांय आमच्या खबरच ना. आमी कितें करताय, आमी एका डेप्युटी कलेक्टराक बी लेटर धाडटाय. डेप्युटी कलेक्टर या फ्लायिंग स्क्वॉडाक ते मागीर येताय. ते मागीर ते येतरी स्टे जाता, थोडे दीस काम मागीर बंद जाता, पूण परत मागीर सॅटर्डे आनी संडे परत काम स्टार्ट जाता. कित्याक हांगा कोणालो जर पावर आसता, कोणालो जर पावर आसता, हांगा कोणालो गॉडफादर आसता, गॉडफादर तांकां उमके डिपार्टमेंटा मनशां सांगता की तूं आनी ते बांदगडे पडनाका, हे सायड काम समतें स्टार्ट जाता. While laws are in place, the reality on the ground tells a different story. When a complaint is made, the enforcement agencies visit the place, prepare reports, and after they go, the illegal work starts once again unhindered, allowing perpetrators to complete their work without facing significant penalties. पुराय गोंयभर वेगवेगळ्या वाठारांनी, वेगवेगळ्या तालुक्यांनी, वेगवेगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सींनी हिल कटिंगाचो इश्यूज रेज जाल्ले आसात. सोशल मिडियांतल्यान, प्रिंट मिडियांतल्यान हे सगळे इश्यूज गव्हर्मेंटा फुड्यान पावोवपाक गोंयचे NGOs, बायोडायवर्सिटी कार्यकर्तास, मिडिया पर्सन्स हे सरकारा फुड्यान खंय खंय हिल कटिंग जालां आनी हिल कटिंग कित्याक लागून जाता हे सगळे इश्यूज गोंय सरकारा दाखयता. पूण आज पर्यंत आमकां अशें निदर्शन येयलां की खंयच एक्शन जायना. गव्हर्मेंट नोटिफिकेशन काडटा, डेप्युटी कलेक्टर नोटिफिकेशन काडटा, सादोगा कलेक्टर नोटिफिकेशन काडटा,
TCP नोटिफिकेशन काडटा पूण नॉट एक्शनेबल. नोटिफिकेशन इश्यू करप आनी जो मनीस दोंगरांनी प्लॉट करता, दोंगरांनी जमीन घेवन थंगा डेव्हलप करपाचो प्रयत्न करता, थंगा फोडाफोडी करता, तो परत आनी 15 दिसांनी परत काम चालू करता. सो ह्या प्रशासनाचेर म्हागेली अशी आपत्ती आसा की बारीक मनशांनी जे लोकांक दोंगर सांबाळपा जाय, जे लोकांक तळी सांबाळपा जाय, शेतां सांबाळपा जाय, खाजन शेत सांबाळपा जाय, जे लोकांक नॅचरल रिसोर्स सांबाळपा जाय, तेणी फक्त कोर्टांकच वचून हें घेवपाचें. कोर्टाच्याच डायरेक्शनाचेर सरकार अलाउड करता. हांव सरकाराक विचारतां, तुमी TCP माध्यमांतल्यान जी पळय नोटिफिकेशनां इश्यू करतात तेजो दुश्परिणाम कित्याक जाता? जे डेव्हलपर आसा तेजो ते नोटिफिकेशनां मात्र बसून कित्याक लेखनात? कारण सोदून काडचें. तुमी म्हणलें आसा की जो कोण हिल कटिंग इलिगल करता तेचे 24 वरां भितर एक्शन जातली, ताका फायन पडटली, ताका 1 वर्सांचो प्रिझनमेंट आसतलो. ह्यो सगळ्यो कागाळ्यो, ह्यो सगळ्यो गजाल्यो ह्यो एडमिनिस्ट्रेशनान येलेडेन आसा, ह्यो पब्लिकान सांगले नात. एक कंप्लेंट दिल्ली, कंप्लेंट दिवन पंचायतीन तेजें इन्स्पेक्शन सुद्दां केल्लें आसा. इन्स्पेक्शन करून पंचायतीन ताका स्टॉप ऑर्डर नोटीस काडल्या. स्टॉप ऑर्डर नोटीस काडून जाल्यार आमी आतां हांगा येवन पळयल्यार हेंगें काम अजुनूय चालू आसा. आनी नेक्स्ट थिंग म्हणल्यार आमी रोड्स आतां हे रस्त्यार देखून तेंच्यांनी हें केलां, फेन्सिंग केलां. ते पयर आमी वचोन चीफ इंजिनियर हांगा फोंड्या रोड्साक सुद्दां आमी वचोन हें केल्लें आसा, कंप्लेंट दिल्ली आसा. पूण तेजेर आजून मेरेन एक्शन जालें ना. जी 20 तारखे आमी दिल्ली, आयज 23 तारीख, तेजें आजून कसलें इन्स्पेक्शन जालें ना किंवा कसलेंच कांय जालें ना. आनी इवन आमकां चीफ मिनिस्टरान सुद्दां सांगलेलें खंयी तर कितें इलिगलिटी चलता जाल्यार तुमी कंप्लेंट दियात, आमी तेजेर तुरंत एक्शन घेता म्हणून. पूण तसलें कांयच ना. ते फक्त जस्ट ए पेपर वर्क आनी असलें तेंगे रियलिटी म्हणटा कांयच ना. Even though the agencies such as TCP and the Panchayat are supposed to be the guardians of our natural resources, very often they themselves are the violators. The TCP and certain Panchayats are turning a blind eye or worse, are complicit in these violations. पयलीं सुवातेर जे पळय हिल कटिंग चालू आसा तें बेभरवशात चालू आसा. तांकां पयलीं म्हणल्यार सुवातेर पंच धरून, सरपंच धरून, आमदार धरून, मंत्री यांचा आशिर्वाद आहा म्हणून हें जाता. एक पॉयंट जालो. दुसरी म्हणल्यार तें हिल कटिंग जाता तेजेर लोक फोनूय करता, कंट्रोल रुमाक फोन करता सावथ गोवा, मागीर थंयच्यान इन्स्पेक्शन येता, कंट्रोल रुमाच्यान इन्स्पेक्शन येता, इन्स्पेक्शन करता, फ्लायिंग स्पॉट येता, TCP मनीस येता, मागीर तेंगेलो येता कोण सर्वेयर येता आनी पुलीस येता, जॉयंट थंय इन्स्पेक्शन करता. ते इन्स्पेक्शन करून ते पळयता आनी तांकां हें नोटीस धाडटा. मागीर स्टॉप ऑर्डर जाल्यार स्टॉप ऑर्डर, ना जाल्यार पुलीस स्टेशनार धाडटा. TCP लागीं खंयची TCP ऑफिस आसा जाल्यार TCP ऑफिसान धाडटा आनी डेप्युटी कलेक्टराक धाडटा. तें एक जालें, तें एक्शन जाता. पूण आतां कशें आसा, आतां तलाट्या पावर दिले कडेन आसा सरकारान. तलाटी आपल्या प्रमाणे थोडी विलेजीन योग्य काम करता. थोडी तलाटी न्हिदले कडेन आसा, तांकां हिल कटिंग म्हणल्यार कांयच खबर ना. तांकां फकत अर्दी तलाट्यांक कितें खबर आसा, चिऱ्यां खणी खंय आसा, खंय बंद आहा, खंय चालू आहा त्यो खबर आसता. तलाट्याच्या वयर मामलेदारां CI म्हणून आसता, CI म्हळ्यार सर्कल इन्स्पेक्टर म्हणून आसता. ते आनी सांगी तालुक्यान जाल्यार ते CI म्हणटा ते खंय नाच दिसता म्हाका. तेंगे जागो ना, ते फकत चिऱ्यां खणी खंय आसा थंय उत्पन्न जावपाचें. तेजे बगर तांकां तें हिल कटिंग लागना, कितें माती खणटा काय माती पुरयता हें तांकां कांयच लागना. Unless the mamlatas, talatis and circle inspectors wake up and perform their duties as guardians of Goa environment, there will be nothing left for the future generations. Also, there is need for sincere officers and better coordination between the TCP, revenue officials, and local panchayats. Immediate legal action upon receiving complaints, without procedural delays, and there should be strict accountability for panchayat members and local bodies who fail in their duties. तलाट्याक चार्ज दिला तर CI सर्कल इन्स्पेक्टर तेणें भर घेवपा जाय न्हू थंय. आनी मागीर तो रिपोर्ट मामलेदाराक धाडना, मामलेदार कलेक्टराक धाडटा न्हू तो, डेप्युटी कलेक्टराक. हेजे वयल्यान प्रोसिजर चालू जाता न्हू तो. म्हणटा हे मेन कोण हें करपा आसा ते मनीस न्हिदले कडेन आसा. म्हणटा हेंकां न्हिदोंक कित्याक दवरल्या सरकारान? हेंकां जागी करपा जाय सरकारान. विश्वजीत राणे सांगता, त्या विश्वजीत राणे TCP खातीर तेजे कडेन आहा. TCP खात्यान तेणी हेंकां जागी करपा जाय. कोणाक हे
कोण हे तलाट्या जागी केले तेणी तलाट्या जागी CI आहा तांकां जागी करा सर्कल इन्स्पेक्टर आहा तांकां कित्याक न्हिदोवन दवरल्या तांकां मेन म्हणल्यार जागी करपा जाय जाल्यार सारकें सुदारतलें खंय खंय कितें आसा थंय विजीट करपा लावपा जाय तांकां वचोन ते विजीट करना तें आपल्याक कांय खबर ना म्हणटा अर्दी तलाटी खंय कितें जालां कितें ना फोन केल्यार आपल्याक कांय खबर ना तलाटी म्हणटा कितें आहा बसोन खुर्च्यो तापोवपा आसा अशें ना न्हू ते विलेजी खंय खंय कितें आहा तें हें पळोवंक जाय जाल्यार तें हें हिल कटींग जोरान आहा तें कमी जातलें. These illegalities also have the blessings of politicians. If this continues, nothing will be left for the future generations, Goans fear. With big money bags coming to Goa, the threat of an ecological disaster looms large. Goa's fragile ecosystem cannot withstand this continued exploitation. Strict and timely enforcement, combined with public vigilance and transparent governance, is essential to halt the destruction of Goa's natural heritage. सरकार कायदे तयार करता टीसीपी कायदे तयार करता आणि टीसीबीच त्याचं वायलेशन करता. सो हेचो अर्थ कितें जालो मीन्स आनी फुडें 20-25 वर्सांनी जे आमगे भुरगे बाळां आतां जे आमगे भुरगे आमगे गोंयकारांतले भुरगे जे आतां फुडें हे गोंय पळयतले तेन्ना गोंयांत कांयच उरपा ना अशें दिसता. दोंगर उरचे नाय तळी उरचे नाय खाजून शेत उरचे नाय व्हळ उरचे नाय न्हंयो उरचे नाय फक्त बंगले घरां आमकां गोंयकारांनी रावपा मेळचें ना हांगा. असो पद्दतीचो हो वावर ह्या गोंयभर चलता. वयता थंगा हिल कटींग जाता. हिल कटींग कित्याक लागून जाता दोंगरांनीच घर कित्याक बांदपा वयताय लोक कित्याक आमी निदर्शनां काडल्या प्रमाणे की थंगा दोंगरांनी कमी रेटीन प्लॉट मेळटात आनी तेणी ते डेव्हलप करप रस्ते करप आनी मागीर ते मार्केट रेटान विकप हो धंदो चल्ला गोंया भितर. आतां हितून कोण आसा गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणटा की दोंगरांनी वचनाकात तळ्यांनी बांदनाकात बायोडायवर्सिटी प्रोटेक्ट करात. टीसीबी मिनिस्टर म्हणटा की आपूण हे सगळे कंट्रोल करता. जाल्यार दोंगराचेर तुमी कित्याक अलाउड करतात. फ्लायिंग स्क्वॉड वयता इन्स्पेक्शन जाता तुमी पब्लिकाक सांगतात कोण कितें करता आमकां दाखयात कांय एक्शन जायना. सो हेजेर सगळो परिणाम असो जातलो फुडें की सरकार कितें म्हणटा आमकां कांय खबर ना. सो फक्त ह्या व्हडले व्हडले पयशेकारांक जेंचे कडेन करोडांनी पयसो आसा इल्लीगल कोट्यांनी पयसो तेणी सांठोवन दवरला तांकांच ही कामां करपाक तुमी अलाउड करतात. अशें हे सगळें जाल्ले कारणान जे हिल कटींग करपी आसात ते खंय तरी बिंदास रावतात आनी बिंदास हिल कटींग करतात आनी मागीर लोकांनी समज कंप्लेनी केल्यो जाल्यार सुद्दां जे फ्लायिंग स्क्वॉड येता या मामलेदार हे सगळें इन्स्पेक्शन करूं वयता म्हणटकीर फाटाफाट परत ती कामां सुरवात जाता. हांगा दिसून येता की हांगा ना प्रशासनाचोय भंय आसा ना सरकाराचो भंय. सो सरकारान अशें जे हे हिल कटींग जाता तेजे कडक कारवाई करपाची गरज आसा आनी कडक सजा दिवपाची गरज आसा जेणे जे आमचें माणकुलेंशें गोंय आसा तें खंय तरी सेफ उरतलें ना जाल्यार खंय तरी गोंयाक जे दोंगर आसा हे फुडें पिढी आसा तांकां हे दिश्टी पडपाना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.